प्रोग्राम कितें आसलो आयचो जालो? फाल्यां प्रोग्राम सकाळीं पयलीं महालक्ष्मी देवळांत वयतले, ते महालक्ष्मी देवळांत दर्शन घेतकच मागीर साखळी मतदारसंघांत आमोणे गांवांत सातेरी देवूळ जें आसा थंय साखळी मतदारसंघाचे कार्यकर्ते वॅलकम करतले आनी त्या नंतर डायरेक्ट मागीर सत्तरी तालुक्याचो मेळावो जातलो. तो मेळावो जातकच मागीर ते सांजचे बिचोली मतदारसंघाचो मेळावो जातलो. मागीर थंयच्यान ते वयतले. मिटींग ना बाकीच्या अलायन्सां ना, ते तशें राष्ट्रीय अध्यक्ष अलायन्सा कडेन मिटींग करना. मिटींग वगैरे कोणा कडेन करूं जाय जाल्यार ते मागीर हे करतले. ते पर्पज ऑफ विजीट कितें म्हणून आसली दत्ताजी? दत्ताजीची पर्पज कितें जर इलेक्शन हें आसा, कारण ते हांगल्ल्यान आतां फाल्यां मणिपूर वयतले, त्यामुळे सगळ्याच हाच्या भितर तेंचे व्हडलोसो मोठो कार्यक्रम दवरून आयपोट मोठो म्हणजे काल फाल्यां सत्तरीन जातलो तो व्हडलो कार्यक्रम करतलो. 5000+ कार्यकर्त्यांचा मेळावो जातलो. आनी बिचोली कितल्या? बिचोले कारण तो टायम अडीजांक आसा दनपारचो, कारण तो तसो ऑट टायम आसा, तरी पण एक 700-800 कार्यकर्त्यांचो जातलो. ओके, आतां बरोबर जावंक शकता. आतां कितें मिटींग जाली तुमचे कोर ग्रुप? आतां मिटींग जायना, आतां तें जालें न्ही, आतां तुमी मॅडिकल शाळाची इंटरॅक्शन कार्यक्रम जालो. आतां तुमची कोर ग्रुप बी अशी टायम टायम नासलो कोण मेळपाक भिवपाचे आसा तशें खंयच्या भशेन ते आमकां खबर आसता. ते आमचे भशेन तुमकां एक्चुली तुमच्या कडच्यान आमकां कळटा, आमकांय खबर नासता कोण येता आनी कोण मेळटा. आमी करत नासता, कारण तुमी दाखयता जाल्यार मागीर आमच्या लक्षान आसा कोण आयले. ओके, आनी एक इशू जालो डॉक्टराचो, ते रिझॉल्व तरी कोणें घेवना. डॉक्टरांचो इशू मदीं जालो आयज मिटींग एक, तो रिझॉल्व मागीर एक्चुली म्हाका दिसता तें रिझल्ट चुकीचें खरें म्हणत जाल्यार तेंच्यांनी. तेंचो विशय राष्ट्रीय अध्यक्ष कसो, तेचो गोवन विशय, गोंयचो विशय आसा तो. आनी त्या संदर्भान तेंचे जो इशू आसा तो तेंची हाची वेस्ट जी आसा ती डिस्पोजेबल आनी तेंकां चार्जीसच्या संदर्भान. आतां मुख्यमंत्र्यान तेंकां सांगल्या पूण करता म्हणून, पूण ते पयली गोश्ट म्हणजे म्हाका दिसता तें चुकीचें, कारण मॅडिकल सेलाचो कार्यक्रम तो कितें मंत्री न्ही, राष्ट्रीय अध्यक्षाचो कार्यक्रम, तो एक्चुली पार्टीच्या लोकांक लागून कार्यक्रम ऑर्गनायज केल्लो. आनी मॅडिकल सेल म्हणजे आमचें जें डॉक्टर सेल आसा, त्या सेला भितर जे दोतोर आसात तेंकां लागून मिटींग आशिल्ली. आतां हे भितर येवन आयले, भितर बसले आनी बसले ते ठीक आसा. आनी त्यामुळे म्हाका दिसता ते चुकीचो हें आसा. आनी तेंचो जे कितें विशय आसा तो तेंकां फाल्यां जर समजा तेंकां विचारपाकूच जाय आशिल्लें जाल्यार मुख्यमंत्र्याक वचून विचारपाक जावपाचें ना. सरकारी विशय जो आसता, सरकारी विशय खंय तरी हाडप आनी पार्टीक तेंकपाक हें चुकीचें आसा. सगळे विशय तेंच्यांनी सांगतो. एक्च्युली मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें कितें आसा तें, आपण तुमचे एक तारीख पसून विशय सेटल करता म्हणून. त्यामुळे तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला, एश्युरन्स दिवन सुद्दां ताणी शोभाजी जी केली ती चुकीची अशें हांव म्हणटा. पॉलिटिकल ड्रामा दिसता एक्चुली दोतोरांनी तरी कोण बाकीचे करता, कारण कितें आसा पॉलिटिकल ड्रामा जो हांव ताचेर उलयना, कारण ते प्रॅक्टिशनर डॉक्टर. तेंच्यांनी ह्या संदर्भात एखादे राजकीय पार्टीचे कार्यकर्ते कशे तेंच्यांनी केले ते चुकीचे आसा अशें म्हाका दिसता. विषय रिझॉल्व करता म्हणून सीएम मुख्यमंत्र्यान एश्युरन्स दिले न्ही, हाचेर आसा न्ही. तेंच्यानी सांगलें चार्जीस जे कितें तरी 1800 कितें आसा तेचेरूय आपण विचार करून ते कमी करता. ते एक तेंच्यांनी कितें ते तेंकां सांगिल्लें आसा ते करता. प्लस तेंकां सांगिल्लें आहा की तुमची एक तारीख पसून आपण तें कलेक्शन करपाकूय सांगता म्हणून. आनी कितें जाय म्हणजे तेंचो जो मोटो आशिल्लो पळय हो, जें कितें सांगूंक जाय जाल्यार ते मुख्यमंत्र्यान तेंकां एश्युरन्स दिलें. आनी तें एकदां एश्युरन्स कितें अशें भायल्यावर एक्टर सगळ्यां समोर दिल्लें आसा, त्यामुळे ते कमीट जर तेणें करूं ना जाल्यार मागीर एखादें येवन कितें जर सांगिल्लें जाल्यार तो ही शोभाची आनी ड्रामा केल्ले भशेन दिसता. ते कोणूच डॉक्टर तुमच्या मॅडिकल सेलांतले न्हू? बीजेपी मॅडिकल सेल, बीजेपी मॅडिकल सेला भितर दोतोर, जे बीजेपी मॅडिकल सेलाचे जे दोतोर हाडले ते सगळे भितर हॉलानूच आसले न्ही. ते भायले सर, ते सगळे तेंचो डॉक्टर म्हणून ते आयले आसा, पूण तेंचो मॅडिकल सेल ही जी मिटींग आशिल्ली पळय ही प्युअरली फॉर गोवा बीजेपीचे जे मॅडिकल सेलाचे डॉक्टर आसा तेंकां आशिल्ले. आनी त्यामुळे तेंकां भितर आयले शोभाजी करून गेले. ओके.